सप्टेंबर पर्यंत नॅशनल हायवे पहिली, स्टेट हायवे दुसरे, डिस्ट्रिक्ट हायवे तिसरे, एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो संकल्प आसा. हांव अपील करतां, फाल्यांच्यान चलपी 5 तारखेच्यान चलपी 5 सप्टेंबर पर्यंत ह्या 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आव्हान केल्लें एक पेड मा के नाम हें झाड लावचें म्हणून. आमी पळयता की गोंयांत एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख वोटर आसा, 11 लाख वोटर आसा. 10 लाख वचून झाडां लावपाक शकतले. आमी 10 लाख झाडां लावपाचो संकल्प केला. प्रत्येक वोटरान मिनिमम एक झाड लावचें. ओके, एक पेड मा के नाम ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येकान एक झाड लावचें. झाडूय आमीच दिता, लावपाचो जागोय आमीच दिता. तुमी फक्त येवन लावचें आनी केन्ना तरी त्या झाडाची काळजी घेवची. आमी टार्गेट केला पयल्यान पयली नॅशनल हायवे पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत. फाल्यां हो कार्यक्रम सुरू जाता. फाल्यां हांव स्वता पत्रादेवी वचून पयलें झाड लायतलो. थंयच्यान मोपा हो एक कार्यक्रम, ल्हानसो कार्यक्रम दवरला. पेडण्यातले आमदार थंयसर जॉईन जातले. मेन कार्यक्रम पणजेंतल्या KTC सर्कला कडेन दवरला. KTC सर्कला कडेन पुराय सर्कल आनी हांगासर सगळे मंत्री आनी बाकीचे हांगासर प्रेजेंट आसतले. तो मेन कार्यक्रम जातलो. दुसरो कार्यक्रम वेस्टर्न बायपासाच्या सुरवातीक PWDचे मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हांच्या अध्यक्षतेखाली जातलो. आनी तिसरो कार्यक्रम 4 रस्ता काणकोण हांगासर सकाळीं 10:30 वरांचेर जातलो. थंयसर बाब रमेश तवडकर मंत्री हो कार्यक्रम एटेंड करतले. हाज्या व्यतिरिक्त आनी 10 कडेन वेगवेगळे कडेन झाडां लावपाचे कार्यक्रम आमी थारायले. पण थंयसरलो कन्सर्न MLA आनी मिनिस्टर त्या 10 स्पॉटांचेर वचून हे झाडां लायतले आनी ती झाडां ही त्यांची काळजी घेवपाचें काम आमी करतले. ह्या कार्यक्रमाक हांव आव्हान करता की सगळे आमदार, ZPs, पंच, सरपंच ह्या सगळ्या जाणांनी आनी इवन दो पत्रकार ह्या सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात सहकार्य दिवचें आनी आमी नॅशनल हायवे खातीर अशी वेगवेगळी झाडां ही नॅशनल हायवेच्या दुसरे वटेंतल्यान लावपाची थारायल्या. त्या पुराय कॅम्पेनिंगात तांच्यांनी सहभागी जावचो. पयले फावटी म्हणजे गोंयची ट्रॅडिशनल वड आसतलो, पिपळ आसतलो, जांबळ आसतली, ह्या पद्दतीची झाडां रस्त्याच्या सायडीन लायतली जेणे करून हे रोड हे क्लीन ग्रीन उरचे. आनी ह्या निमित्तान पुराय ह्याची काळजी जी आसा पळय हे आमचें सरकार घेतलें. आनी 5 जून हो कार्यक्रम सुरवात जातलो. 5 जून ते 5 सप्टेंबर म्हटलां हांवें, 90 दिसाची कॅम्पेन. 5 जून ते आनी ह्या पुराय कॅम्पेनिंगाच्या 90 दिसाच्या भितर म्हणजे 5 तारखेक सुरू जाल्ली कॅम्पेन 5 सप्टेंबराक सोंपतली. हांव सगळ्या स्कूल, हाय सेकंडरी, कॉलेजीस हांकांय आव्हान करता की तांकां झाडां ही आमच्या PWD डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या तिनूय डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळटली. तांच्यांनी जायतीं झाडां घेवची. आपल्या ओपन स्पेसीक, आपल्या सरावंडींग, आपल्या रोड सायडीन तांच्यांनी लावची. इन फ्युचर तांकां जर उदक घालचें पडलें सुद्दां आसत जाल्यार आमी ती वेवस्था आमच्या PWD, DDW आनी सिवेज कॉर्पोरेशन हांच्या मार्फत करपाचें आसा. ज्या ज्या जाग्यार तांकां शक्य तांच्यांनी उदक घालचें, तांच्यांनी त्या झाडांची काळजी घेवची. हांव आव्हान करतां पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी आनी जिल्हा पंचायत हांच्यांनी स्ट्रेच आयडेंटिफायड करचे. त्या स्ट्रेचाचेर तांच्यांनी झाडां लावची आनी आमची झाडां त्या खातीर म्हणटा 90 दीस कॅम्पेन आसा. पुराय 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात तांच्यांनी आपल्याक जाय त्यो जागा आयडेंटिफाय करच्यो. वेळ पडलो जाल्यार तेंचे ओपन स्पेस आसत किंवा ओपन जर रोड सायडीचे आसत ते डिझायन करून दिवपाचें काम आमी करतले. थंयसर झाडां कसली जाय ती हाडूनय आमी दितले. खड्डे मारूनय जाय जाल्यार आमी दिता. पण झाडां तेंच्यांनी रोवन तेंच्यांनी फुल्ली काळजी घेवपाचें काम हें तेंच्यांनी करचें. म्हज्या सरकाराची संकल्पना आसा की गोवा ग्रीन आनी क्लीन दवरपा खातीर सगळ्या लोकांचें सहकार्य जाय. 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात आमी प्रत्येकान एक झाड जरी लायलें आसत जाल्यार गोंयांत 10 लाख ट्रॅडिशनल झाडां जातलीं जी झाडां आज नश्ट जायत पावल्लीं आसा. उदाहरणार्थ म्हणजे गोंयांत अर्जून खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लो तो आज अर्जून दिसना. गोंयांत हिरडा, भेंडाय आनी आवळा सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लो तो आज आमकां दिसना. ती झाडां परत एकदां रिवायव जावची. ती झाडां रस्त्याक तेकोन लावची. वटपौर्णिमेच्या निमित्तान वडाची झाडां आमी गांवांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात दिवपाचें आसा. ती लावची सगळ्या जाणांनी. फणस आनी आंबे हे ट्रॅडिशनल जे आपयली तेय दितले. रस्त्याक तेकोन जे शेतकरी आसा ते जर आपल्या ट्रॅडिशनल हितून ही ट्रॅडिशनल झाडां जर लावपाक सोदता आसत तांकां जी झाडां जायी ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमची दिवपाची तयारी आहा. तेंच्यांनी व्हरून लावची, तेंच्यांनी ती झाडां मेनटेन करची जेणे करून रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमकां ग्रिनरी दिसची. रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमी जे आतां क्लायमेट चेंजच्या नांवान सगळे उलयता
बट ते कंट्रोल करपाक आनी बाकीच्या हेच्या खातीरय बी आमी सगळ्यांनी प्रयत्न आसप गरजेचो आसा. म्हणून हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की ह्या कॅम्पेनिंगान 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत मोठ्या प्रमाणात ग्रीन गोवा क्लीन गोवा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी एक पेड माँ के नाम हेका आव्हान करून हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की तांच्यांनी परवा 5 तारखेक सुरू जावपी कॅम्पेनिंगान मोठ्या प्रमाणात सहभागी जावचे आनी ही झाडां लावची. म्हाका खात्री आसा पंचायतीचे सगळे मेंबर्स, झेडपीज आनी कावन्सिलर्स हेय सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात सहभागी जातले. ज्या कोणाक लोकांक कॉमन पब्लिकाकूय झाडां जाय तेंच्यांनी म्हणजे पंचायतींनी इनिशिएटीव्ह घेवची. आमी ताका पडटा ही प्रत्येक झाड व्हरता तें झाड लावपाची तयारी दवरची किंवा प्रत्येक झाड तें व्हरून लावचें. ही बरेचशे फावटी पळयता फुकट झाडां मेळटा म्हणटा उपरांत व्हरून उडोवपाची लोकांक संवय जाल्ली आसा. तें जावचें न्ही. एक खूब मोठें म्हणून म्हटलां हांवें झाड लायता आसतना तेजी काळजी घेवची. एक मिशन मोडचेर हो कार्यक्रम गोंय सरकाराचो आपलो कार्यक्रम म्हणून समेस्त गोंयकारांनी सहभागी जावचे आनी गोंयांत ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ही कॅम्पेन चलची. थँक्यू. सर